श्रीं
ह्रीम ब्रीम सौं सर्वणभव ॐ श्रीं ह्रीं ब्रीं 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 सौं सर्वणभव ॐ श्रीं ब्रीं सौं सर्वणभव ॐ श्रीं ह्रीं ब्रीं सौं सर्वणभव श्रीं ह्रीं ब्रीं सौं सर्वणभव ॐ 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 श्रीं ह्रीं ब्रीं सौं सर्वणभव श्रीं ह्रीं ब्रीं सौं सर्वणभव ॐ श्रीं ह्रीं ब्रीं सौं सर्वणभव ॐ श्रीं ह्रीं ब्रीं सौं सर्वणभव ॐ श्रीं ह्रीं ब्रीं
सौं सरवण भव ॐ श्रीं ह्रीं ह्रीं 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 सौं
श्रीं ह्रीं ब्रीं सौं सरवणभव ॐ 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 श्रीं ह्रीं
ह्रीं सौं सर्वनाम।